whichever property is abandoned belong to the government. Statement full cover. अरे आम्ही जजमेंट केन्ना रॉंग आसत तेन्ना जजमेंट पासून रॉंग म्हणटात. आमची ती कॅपॅसिटी आसा सांगपाक जजमेंट कितें रॉंग आनी कितें रॉंग केल्लो. हांवें एक व्हिडिओ काडलेलो सांगपा लोकांक वॉर्निंग दिवपाक आनी हांवें सांगलोलें ते बिलान की असेंब्लीन पास जाता आसतना हांवें ऑफिशियल लँड ग्रॅब हे बिलाक म्हणलां. हांवें न्यू कांय उतर शब्द घायलो ना. हांवें सांगलां हांवें कितें म्हणलो त्या दिसा आनी हांवें एक्सप्लेन केलां कितको लोकांची जमीन वयता कितको लोकांची घरां वयतले आनी लोकांक हांवें पासून एडवायस दिला कितें करपाचें साल्वार करपाक कितें करपाचें तुमचे ताब्यातान दवरपाक आनी सोडपा न्ही म्हणून. हांव पळयत आसतना एक कॉलिंग अटेंशन मोशन बिल पास जालो कितको कॉलिंग अटेंशन मोशन घालून जाता सांगपाक व्हिडिओ सर्क्युलेट जातात म्हणून आनी मिसलिडींग स्टेटमेंट आशिल्ले थिंगा सांगपाक की हो कायदो हाडला तो गोंयकारागे जमीन साल्वार करपाक आनी हांवें सांगलां आनी म्हाका एक्चुली कांय पडपाचें न्ही कित्याक कितले लोकांनी व्हिडिओ केला फकत हांवें न्ही आनी लोकांनी पासून व्हिडिओ केले रिप्लाय दिता आसतना मुगेर हांव कळ्ळें तें ना हांवें म्हणलां हांव सोडना म्हूण येता कित्याक तूं म्हणलो जाल्यार व्हिडिओ आसात आनी तें म्हणलां तें म्हणलां हांव पासून बसून हो रावपाचो मुगेर हांव कळ्ळें तेन्ना म्हाका रायट आहा डिफेंड करपाक म्हाका रायट आहा रिप्लाय करपाक आनी तेन्ना हांवें स्टार्ट केलें तेन्ना तेंकां सामकें लागलें पयलीं तो व्हिडिओ काडटो लागलो आनी हांव रिप्लाय दिवपाक लागलो तेंय लागलें. सो हातूंच्यान केन्ना आहा जाल्यार कोणाचें डिस्कशन आहा जाल्यार आमी केन्ना करतात जाल्यार आमी आयकतात आमी पासून खंयी गेले जाल्यार डिबेटीन गेले जाल्यार दुसऱ्याचे पॉयंट आयकतात आनी मागीर आमी रिप्लाय करतात. स्टार्ट केलें तेन्ना तें कितले ते एक फिडो आफ्टर फिडो लागता म्हूण तांकां ते आडोवपा लागले स्ट्रेटेजी कितें बोवाड करपाक उडकी मारपाक थिंगा आनी सांगपाक ना दीस इज कंप्लिटली रॉंग. आनी आफ्टर लंच मायले तेन्ना हांवें सांगलां आय हॅव अ रायट टू रिप्लाय. धमकी दिवपाक लागले दॅट दीस इज रॉंग यू टेक डावन द व्हिडिओ. हांवें म्हणल्यार कांय कळना सोंपला इट इज माय रायट एज अ लॉयर आय कॅन टॉक एंड इवन एज अ सिटीजन आय हॅव अ फ्रिडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन. अरे आमी जजमेंट केन्ना रॉंग आसत तेन्ना जजमेंट पासून रॉंग म्हणटात. आमची ती कॅपॅसिटी आसा सांगपाक जजमेंट कितें रॉंग आनी कितें रॉंग. दॅट इज माय व्यू. यू डोंट अग्री वीथ इट वी डोंट अग्री. सांगपाक आमकां कोर्टान वच म्हूण कोर्ट इज नॉट देर फॉर एकेडॅमीक पर्पसीस. हिशोब येता तेन्ना आमी कोर्टान वयतलेच. आनी हांवें अनकॉन्फिडन्स जाल्ला सीएमाचेर जाल्ला तुका आन्सर करूं जायनासलो लास्ट टायम. हांवें एबेंडन प्रॉपर्टी कितें म्हणून उलपा लागलो एस शीट न्ही एक उतराक कायद्यांनी डेफिनेशन आसता. कित्याक एबेंडन कितें जाता कोणें घर सोडून गेले तेन्ना एबेंडन जाता. आतां कितले दिसाचें सोडून कितल्या म्हयन्याचें सोडून केश कोन्न सोडून थर्ड पार्टी घर पडटा म्हूण एबेंडन जाता. कित्याक कोण रावना थिंगा तो घरा भायर रावता तो आनी दुसरे जाग्यार रावता. थोडे पाटी भाव भयण झगडटात त्या सायडीन घर पडटा कित्याक एक म्हणटा आहा तो गोंयांत तो म्हणटा आमी रिपेर करनात कित्याक सगळे वांट्याक येता आनी अशें प्रॉब्लम जाता. सो तेय एबेंडन जाले पूण गोंयकार आहात एअर आहा एस्टेट म्हणल्यार नो एअर्स कळ्ळें न्ही. आनी एस्टेट प्रॉपर्टी नो एअर्स कायद्यान आसा. हांवें तें असेंब्लीन डिबेट करता आसतना हांवें सांगलोलें हो आनी कायदो कित्याक हाडटात कित्याक आसा तुगे फादर तुगे भुरग्यांक गोज अप टू द फादर मदर ब्रदर सिस्टर अप टू 6 जनरेशन कायद्यान सक्सेशन आसा. आनी मागीर कोण ना जाल्यार इट गोज टू द स्टेट. हांवें म्हणल्यार तो कायदो आहा जाल्यार आनी कितें हाडटा इट्स टू फास्ट ट्रॅक. मागीर तुवें आयकलें आसतलें हें म्हणलां कोण तें मिनिस्टर म्हणलां वी हॅव स्टील नॉट आयडेंटिफायड. हांवें म्हणल्यार करेक्ट अंडर द रूल्स यू आर नॉट आयडेंटिफायड बट सीएमान स्टेटमेंट म्हणल्यार 60 प्रॉपर्टीज वी ऑलरेडी गॉट फ्रॉम एसआयटी म्हणून कळ्ळें. आनी दीस वॉज द रिजन टू ब्रिंग द लॉ. So they were speaking and confusing thing. Yeah, I told that this is completely a strategy because it embarrassed you and this has exposed you. Loopholes म्हणल्यार काय loopholes ना. आता I just tell you something. Abandoned properties कितें आसा whichever property is abandoned belong to the government. Statement full cover. कितें करपाचो केन्ना abandon जाता केन्ना वयतलो केसो इन्क्वायरी करतले तेजेर काय ना.
इयर बीन तशें कांय ना. Are estate property, at least estate property, you're not an heir, so you can go there, you can prove. In abandoned property, straight sentence. आणि आता त्यान म्हणला it is to protect government lands from being taken away. अरे protect कितें? You are taking the land. You are not holding it for the real owner to come. That is one part of it. तुम्ही गेले जाल्यार till the true owner comes, like a custodian. That is different. But I showed him there is power to sell. त्यांना ऑब्जेक्ट करपा लागले. म्हणलं कोण विकतलो? सरकारान टायटल पास जाता, सरकार विकतलो. आनी सरकार कितको विकतलो? बाय ऑक्शन. सरकारान सांगूं जायना तूं यो तूं घे, तूं गोंयकार, हो पयलो हो सेकंड, तें करूं जायना. सो वॉट वील हॅपन इज इट गेट्स ऑक्शन. मागीर तुजेन मुजेन आयज बांगलो घेतात ते, बांगलो बांदतात ते, दीज लक्झरी विलाज एंड ऑल, 3 कोटी 4 कोटी तुका मुको जाता घेवपाक. आनी आतां एडवर्टिजमेंट येता पेपराचेर, वॉन्टेड ओल्ड पोर्चुगीज हावस. हे सगळे रावतात पोर्चुगीज हावस घेवपाक. हे रावतले की दिवपाक तेंकां सगळ्यांक. समजलो कितें म्हणटा? म्हणल्यार ते कोट्यांनी फाटीं कोटले. आनी तूं आनी हांव आमगे घर गेले जाल्यार बाट गेले जाल्यार आमकांच घेवपाक मेळटा. This is how it is. Kalu sir, what was there in that video? It is the video which I shot explaining about this enforcement of this act, which I shared with Suseka Dampar in Australia. Frankie, this was having that. That is the video which is circulating. That video, if I'm not mistaken, last when I saw it, maybe yesterday, it had got 113K views. So you understand that. So सर ते म्हणटाले की तुमी व्हिडिओ डावन करतले डावन व्हिडिओ डावन. why should I? You pass an order, I will challenge in the court. You understand? It can't be like this. You don't threaten me. No one can ask me to take it down unless by an order. You pass order, I'll challenge in the court. It's my fundamental right to speak. I can criticize. And I will tell you one more thing. We will take this as an issue at the next assembly election to scrap this bill. तुमकां एक म्हणलें की तुमी चॅलेंज करा म्हणटा ते करतले. अरे बाबा, तुका सांगलां कितें? चॅलेंज करपाक एक पेटिशनर आसा, तेगे बाट गेले म्हूण आसूं जाय. यू अंडरस्टँड? बेश्टे वाऱ्यान हो कायदो बरो न्ही, बेश्टेन पेटिशन घायलें, हायकोर्टान चॅलेंज केलें. एकेडेमीक एक्सरसायज कोर्ट्स कोन्ना, नायदर हायकोर्ट नॉर सुप्रीम कोर्ट. सो बेश्टेन पेटिशन घाल म्हणून यू कांट टेल लायक गो टू हायकोर्ट एंड चॅलेंज in an appropriate time and in an appropriate case. आतां हांव एक सांगता, एस्टेट प्रॉपर्टी आसा जाल्यार कोणाचे वतात बाय सेंग नो एस, तेणें रिप्लाय फायल केलो आनी दाखयलें आय एम दी ओनर, एक्सेप्ट. कितुरलें कायदो कितें चॅलेंज करपा उरलो? बट इन एबॅन्डन्ड प्रॉपर्टी कोणागे हात लायलो, देर आय वील हॅव द चान्स. तेणें हालें म्हणल्यार हावजांचो मॅटर आहा तो भायर डिस्कस करूंक जाय न्हू, सो एक्झॅक्ट लॉ कितें तो? No, it's not house matter. Please, I did not say anything about the house. Please don't put words in my mouth or anybody's mouth. It is not a subject matter of the house. It's a bill which has become act. Once it becomes act, it is in public domain, and I can criticize any law. Can I not? Did I not criticize this Citizenship Act? It became law. I said how it's draconian. I said how people are being excluded. What's wrong in me telling that? That's my view of the thing. I may be right, I may be wrong. It will be tested in the court at the proper time. You understand? If I talk on something, suppose the governor had not assented to it, and he has said, no, I don't feel it, I send it back to the Assembly. That could have been a different thing also. Now that it is notified, now that it's become law, I have the right to say what I want to say. Anybody has the right, not just me. Why? Here, coincidentally, I am an MLA and a senior advocate. So, I know what I speak, and I know what are my rights, I know what are my duties. And it's part of my duty to educate the people on the laws, whether they are good, whether they are bad, whether they will bring them justice or injustice. That is part of my life, which I have to do. सीएमान खुबशे फावटी आमी एग्रेसीव इतलो जाताना पळोवंक ना, बिकॉज ऑफ लूपहोल्स एग्रेसीव जालो काय?
समजलो ना कितें म्हणला सीएमाक असो एग्रेसीव जाताना पळोवंक ना बिकॉज ऑफ लूपहोल्स एक्टांतलो. तें तुवें विचारूंक जाय ताका. मग ते आय कॅन आन्सर फॉर हिम. थँक्यू सर.